फेस्टिवल ऑफ लाइट्स गेल्या वर्सा कोविडाच्या कारणान फेस्टिवल ऑफ लाइट्स आमच्या पार्रा वेल्ला काणका या भागात जे जाताले वार्षिक आम्ही जो प्रेजेंटेशन एंड पार्ट कॉम्पिटिशन ही जी स्पर्धा जाताली ती गेल्या वर्सा जावंक ना. कोविडानसून स्लोली भायर सरतना आमी चिंतले की ही स्पर्धा परत चालू करपाची, प्रेजेंटेशन परत चालू करपाची. आमच्या बाब प्रदीपान सांगलेले आहा की इको फ्रेंडली आकाश कंदील घराघरांनी करचो. आम्ही 7 वर्सां पयलीं जेन्ना चिंतले की हे आकाश कंदील प्रेजेंटेशन आमच्या पोर्रा गांवांत चालू करचे, हेचो हेतू इतलोच आसलो की आमी प्रत्येक जेन्ना घरांनी चलोन वचप, मोटरसायकलीन वचप, भायर पळोवप आकाश कंदील रेडीमेड हाडला. बाजारांतलो आकाश कंदील, म्हापसा वचप आकाश कंदील इकतो हाडप, मेन रोडार भुरगे उबे रावता आकाश कंदील घेवन तेंचे कडसून इकतो घेवप. आमी चिंतले की आमी आमच्या भुरग्यांच्या भितर जी कला आहा, ऑल द चिल्ड्रन आर व्हेरी टॅलंटेड, हुशार भुरगे, पूण आकाश कंदील करप, स्टारां करप हितून फाटीं उरलेले. आदी पारंपारीक आकाश कंदील सगळे जाण आपल्या आपल्या घरांत करताले. म्हाका उगडास आमी धाकटो आसतना आमी आकाश कंदील आमच्या शेजाऱ्याच्या घरांत करप, स्टारां आमी वांगडाच करप, शेजारी आमच्या घरांत येवप आनी आमी स्टारां करप. हे बंद जाल्ले खंय तरी. आमी हे प्रेजेंटेशन ऑफ आकाश कंदील, प्रेजेंटेशन ऑफ स्टार्स आमच्या ह्या विलेजीन चालू केले आनी आमी गोंयभर व्हेले. ते गोंयभरचे आकाश कंदील हिंगा हाडून प्रेजेंटेशन करप, तितून भितर धाकटुले कॉम्पिटिशनूय आसप आनी प्रत्येक पार्टिसिपंटाक आमी फूल ना पाकडी दिवप. एन्थुजियाजम वाडटा. आनी ह्या फावटी आमी एक बरी सर्टिफिकेट, फेस्टिवल ऑफ लाइट्स ही सर्टिफिकेट आमी करपाचे आहा. हे सर्टिफिकेटीचेर प्रोफेसर प्रदीप, आमचे 2 खंयचे तरी सरपंच, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 2 सरपंच, आमदार म्हणून हांव, सगळे जाण आमी सायन मारतले की तुमी ह्या स्पर्धेन, ह्या प्रेजेंटेशनान भाग घेतला. आमच्या स्थानिक गोंयकारान ह्या स्पर्धेन, ह्या प्रेजेंटेशनान भाग घेतला आनी ही तुमकां सर्टिफिकेटूय मेळटली आनी त्याच्या वांगडा तुमकां एक धाकटुलो टोकन ऑफ लव, टोकन ऑफ एप्रिसिएशनूय कितें तरी मेळटलें. की तुमी जे ट्रॅव्हलिंगाक पयशे मोडल्या, कोण तरी पणजेसून येयलो आकाश कंदील घेवन, कोण मार्सेलांतसून येयलो, कोण फोंड्यासून येयलो, कोण काणकोणसून येयलो आनी कोण सगळ्यान पयसून येता तेकाय कॉन्सोलेशन प्रायज आसतलो. म्हणजे भरपूर किलोमिटर जो येता आनी तेका प्रायज जो तर मेळना तेकाय कॉन्सोलेशन प्रायज आमी दितले. कित्याक आमी जाणा म्हारगाय वाडलेली आहा आनी ते इतले पयसून मोटरसायकलीन वा कारान आकाश कंदील करून आपल्या घरान करून घालून हाडप आनी तेका जर तर काय मेळना जाल्यार तो निराश जावन वचप. हे जावचें न्हू म्हणून ह्या फावटी आमी काळजी घेतले. जे कोण पयसून येतले, काणकोणसून येतले, जे कोण मडकयसून येतले, जे कोण तेजे पयरसून येतले आनी प्रियोल, पोरया, वालपयसून येतले, तेंची आमी काळजी घेतली. त्या लोकांची म्हणजे तांकां जे एक्सपेन्स लागता येवपाक आनी वचपाक तेजी आमी काळजी घेतली. बाकीचे सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की ह्या प्रेजेंटेशन ऑफ आकाश कंदील इन अ ट्रेडिशनल वे जे तुमी घरा लागीं करतले वो तुमी जाता तितले बेगीन स्टार्ट करप. आनी जाल्यार हे अलाउड आसपाकूच जाय. हे हांव उलयता गव्हर्मेंट सायडाक. बट वी हॅव टू टेक प्रिकॉशन्स, वी हॅव टू बी केअरफूल
most of our Goans are vaccinated. We have seen that most of our Goans are vaccinated, and we need to come out of this COVID situation. जे कोविड आमच्या मनान आहा नाजाल्यार आमी तिगात उरतले. जे कोण बिझनेसमॅन आहले तेणी स्लोली स्टार्ट केला, थोड्यांनी अजूनही चालू करूंक ना. हांव म्हणटा लोकांनी आपलो पारंपारीक धंदो जो आहा, बिझनेस आहा, हो कोण कामाक वयतालो आनी खंय तेणी स्टार्ट करचें. कित्याक ते इम्पॉर्टंट आहा, कामाक वचप इम्पॉर्टंट आहा, बिझनेसूय चालू करप इम्पॉर्टंट आहा. आता स्लोली ट्युरिस्ट गोंया येवपाक लागले. परवानगी मेळिल्ली आहा इंटरनॅशनल चार्टर्स टू लँड इन गोवा. सो जे आमी उलयल्ले होम मिनिस्टरा कडेन, फाटल्या दिसांनी हांव दिल्ली गेल्लो थिंगाय आमी उलयल्ले. आनी तेजे पयलीं व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगान प्रायम मिनिस्टरान उल्लेख केलो तेजो. आमी ताका सांगलेले प्रायम मिनिस्टरान, लेटर बरयल्ले, ईमेल धाडलेलो. सो तेजो आमकां फायदो जाल्लो आहा. वी हॅव गॉट रिप्लाय. आनी जी वेव येयल्ली फाटल्या दिसांनी ती आतां स्लोली स्लो डावन जाल्या, डाय डावन जाल्या. बट वी हॅव टू टेक प्रिकॉशन बाय वेरिंग अ मास्क. सगळ्या विलेजींनी, सगळ्या वाड्यांनी ही लायट हिंगासून पावतली आनी हेचो फायदोय लोकांक जातलो, इतलेंच सांगूंक सोदता. तितून आमी एक सांस्कृतीक कार्यक्रम करता. कित्याक आमी पळयलां की जे नॉर्थ गोवन आसा तांकां सावथ गोवाचें दर्शन जावं तेंचे कितें फोक डान्सेस आसा ते पळोवंक मेळना. सो फाटलीं 6-7 वर्सां आमचे जे काणकोण रावता जावं सांग्यार रावता ते सायडींतले फोक डान्सेस जे आसा ते तांकां आमी प्रदर्शन हांगा करपाक आमी तांकां संद दिता. सो वर्साच्या वर्सा घोडेमोडणी, गोफ हे कार्यक्रम ह्या भुरग्यांनी आमच्या पळोवंक ना. जावं दिवली डान्स. सो तो एक कार्यक्रम चालू आसता, तो सुरवातीक सण सुरू जाता आनी तेच्या बरोबरय स्पर्धा आसता. All Goa Akash Kandil competition. We have it every year in Parra. Akash Kandil competition and Festival of Lights, Christmas star competition. Last year because of COVID we couldn't have it, but this year we are having it again. A request to all the people of Goa to get your Akash Kandil done. तुम्ही द मेन कॉन्सेप्ट, द मेन मोटो इज आमी आमच्या भुरग्यांक सांगूंक जाय की घरान आमी तो आकाश कंडील करपाचो. बाजारान वचोन रेडीमेड हाडपाचो न्हू. घरान सगळे फॅमिली मेंबर्स मेळोन हो 31 ऑक्टोबर आकाश कंडील कॉम्पिटिशन जातलो आमच्या पर्रा एवरी इयर गणपती देवळाच्या सायडीक. सो एवरी इयर जसो जाता तसोच, पूण आमचो मेन मोटो हा फॅमिलीच्या सगळ्या मेंबरांनी मेळोन हो आकाश कंडील करपाचो, सगळ्याचो हात बोट लावून तो आकाश कंडील तयार जावपाचो. अँड दॅट आकाश कंडील शूड बी इको फ्रेंडली, ऑफ नॅचरल मटिरियल. प्लास्टीक यूज करप ना. जितलो तूं प्लास्टीक यूज करतलो तितलो तुमचो जजीस पॉयंट्स मायनस करतले. सो कीप इन मायंड दॅट. आनी हे what is Diwali? Diwali is a festival of light. So Akash Kandil is a symbol of that. It signifies jenna Akash Kandil आमी आमच्या घराच्या फुडल्यान लायता, that shows that light has entered our homes. So हो जे लायट आकाश कंडील आमी घालतली तो आमच्या हातीन केल्लो, आमच्या भुरग्यांनी फूल फॅमिलीन एकठांय जावन तो एकठांय जावन तो आकाश कंडील केल्लो. हो आकाश कंडील तुम्ही ह्या कॉम्पिटिशनाक हाडचो. एवरी पर्सन हू टेक्स पार्ट वील गेट अ कन्सोलेशन प्राइज. आमी कोणाकूच खाली हात धाडिनात. आनी वर्साच्या वर्सा आमकां एवरी इयर नंबर ऑफ एंट्रीज ओन्ली इनक्रीज. सो लास्ट इयर 2000 प्रदीपान सांगला ते भाशेन 2000 आहले. ह्या वर्सा आनीकूय आमकां एंट्रीज येवचे म्हणून आमची मागणी. आनी आख्ख्या गोंयान जे भुरगीं की फॅमिली that Akash Kandil should signify togetherness of our family. आमी सगळ्यांनी हात बोट लावून तो आकाश कंडील केल्लो आनी तो येवन आमच्या कॉम्पिटिशनाक तेजे पार्टिसिपेशन जावचे. आनी वन्स अगेन आय थँक ऑल दोज हू हॅव कम हियर अँड द प्रेस ऑल्सो. थँक. ऑब्जेक्टिव्ह जे आसा तेतून तुमकां खबर आसा की पारंपारीक जे आकाश कंदील आसले ते कांय कारणांक लागून
आतां न्यू जनरेशन्स आसा ते बंद पडलेले आनी ताका लागून मार्केटांनी थर्मोकॉल, प्लास्टीक, रेक्झीन जावं लोखंडाचे हे आकाश कंदील भरपूर प्रमाणात वाडले आनी ल्हान भुरग्यांक जर आमी आमची सासाय जर जपतले, आमचे जे ट्रेडिशन आसा ते जर जपतले जाल्यार कितें तरी आमकां विचार करपाक जाय. आनी जेन्ना हो विशय आमी 7 वर्सां पयलीं आमचे जे मित्र आमदार आनी आमकां सदांच जे तेंको दितात, पारा सिटीजन फोरम असोसिएशन, कसली स्पर्धा जावं, कसलें नियोजन जावं, कसलो कार्यक्रम जावं, कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बाकीच्यो ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तो म्हणूंक लागलो तुमी फुडें सरा, आमी तुज्या फाटीन आसा. आनी तेचो तेंको घेवन ही स्पर्धा आमी येद्या प्रमाणात आयोजीत करता. तेका लागून आतां पर्यावरण राखूंक जाय. पर्यावरणाचें राखण करपाक प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. सो आमचो खंय तरी एक ल्हानसो वांटो तेतून येवचो. प्लास्टीक कमी करपाची जावं बंद करपाची हो हेतू आसा. आनी त्या कारणाक लागून आमी जी सुरवात आमकां 30 आकाश कंदिलान सुरवात जाली 7 वर्सां पयलीं, ती 1 वर्सा फाटीं ती आमकां 2000 एंट्री येयली. तितून आमी जे आमचे पारंपारीक आसा ताका सदांच प्रोत्साहन दिता. प्रत्येकाक सांगता की प्रत्येक घरातून आनी प्रत्येक भुरग्यांनी जेणे करून एक आकाश कंदील तयार करूंक जावो. आनी तो आकाश कंदील तयार करतना ज्यो आमच्यो पयली परंपरा आसल्यो, लाकडी बडयांचो आनी ताका फोली लावपाच्यो, आनी जर तेंच्या भितर कितें कला आसा ती कला तेंच्यांनी प्रदर्शीत करपाची. आमी जेन्ना प्रायजां दिता स्पर्धकांक तेन्ना तेंचे कलेक दिता, तेतून पारंपारीकता कशी आसता आनी हें आमकां जपोवन दवरूंक जाय. हे बारीक बारीक कमी जायत आसा आनी हे कार्यक्रम आमी आयोजीत करतना आमकां पंचायती, सगळ्यो पंचायती आसा, कळंगूट आसा, अडफडे आसा, पर्रा, वेल्ला आनी सय भोंवतणीच्यो सगळ्यो पंचायत आमकां सदांच सपोर्ट करता. आमचे जे वांगडी आसा सगळे वांगडी आमकां सहकार्य दिता. आनी तशेंच आमी फक्त प्रायजा खातीर हे स्पर्धा आयोजन करिना. प्रायजां आकर्शीत आसा. तुमी पळयतले की कळंगूट मर्यादीत जी प्रायजां आसा, पयलो प्रायज आसा 25,000 आनी निमाणो 8वो प्रायज आसा 6,000. तसोच अखील गोवा जी स्पर्धा आसा तितून पयलो प्रायज आसा 30,000 आनी निमाणो प्रायज 8वो प्रायज आसा 6,000. आनी प्रत्येक गटान 10 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसा, प्रत्येकी 3,000. आनी जे एंट्री येता आमकां, जो स्पर्धक येता ती आमकां आमी ऑनलायन आमी तेंचें रजिस्ट्रेशन करतले, जेणे करून आमकां कळटलें की कितलें रजिस्ट्रेशन जालां. आज हो प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन तर्फे. दर वर्सा ही 7वी फावट जावन आसा अखिल गोवा आकाश कंदील स्पर्धा घडोवन हाडटा. आनी ही घडोवन हाडटना आमच्या मदीं आसा आमचे मंत्री श्री मायकल लोबो, पर्रा गांवची सरपंच गिलायला लोबो, तशेंच वेल्ल्याची सरपंच अमिता कोरगांवकर, XZP वासुदेव कोरगांवकर, अडफडचो सरपंच राजेश मोरजकर, औशाचो सरपंच मिसेस वंदना, आमचो कळंगूटचो ZP दत्तप्रसाद दाबोलकर आनी इतर आमचे पंचायतीचे पंच आनी मानेस्त. पयले सुवातेर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. ही स्पर्धा आमी 7 वर्सां पयलीं एक ल्हानशा जाग्यार सुरवात केल्ली आनी आतां ती आख्ख्या गोंयान फामाद जाल्लेली आसा. ही स्पर्धा घडोवन हाडटा दिवाळेच्या पर्व म्हणजे 31 तारखेर, दिवाळी 4 तारखेर आसा आनी 31 तारखेर ही स्पर्धा घडोवन हाडटा पर्रा गांवान. सगळ्यांक खबर आसा आयोजनाचे जागा खंय आसतली ती. आनी ही स्पर्धा घडोवन हाडटा कित्याक दिवाळी हो दिव्यांचो सण. प्रत्येकाच्या आयुश्यांत आतां पळयशें जाल्यार अंधार असो पसरलेलो आसा आनी दिवाळी हो असो सण आसा की दुसऱ्यांक प्रकाश दिवपाचो सण, दुसऱ्यांक मदत करपाचो सण. आनी हे प्रतीक आमी घेवन आमी हो सुवाळो जो आसा हो आतां व्हडल्या प्रमाणात आख्ख्या गोंयभर फामाद जाल्लो आसा. दर वर्सा आमकां 2-2 हजार
आकाश कंदील पळोवंक मेळटा आमच्या गांवांत. ही स्पर्धा 2 गटांत जाता. पयलो गट आसा कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी मर्यादीत आनी दुसरो गट आसा अखिल गोवा. फाटल्या वर्सा कोविड महामारीक लागून आमकां ही स्पर्धा घेवंक मेळ्ळी ना, पूण म्हाका दिसता आतां हे कोविडाचें सावट कमी जायत आसा. तुमकां दिसता गव्हर्मेंट सुद्दां सगळें आतां ओपन केल्लेलें आसा, टुरिजम ओपन जाल्लेलें आसा आनी जे लोक डिप्रेस आसा तांकां एक नवीन उर्बा दिवची, नवीन एक आशा दिवची म्हणून हो सण सुवाळो आमी घडोवन हाडटा. पारंपारीकता जी राखून दवरपाक आमचे जो निसर्ग आसा तो सांबाळपाक अंदूच्या वर्सा आमकां खबर आसा की आमचे स्पर्धक हे वाडटले आनी पार्टिसिपंट्सूय वाडटले. आमी कोणाक निराश करचे ना. आमचे जे अरेंजमेंट आसतले ते वेर्ला पंचायतीसून सुरू जातले. आमची जी बाउंड्री आसा म्हापशां संपल्या नंतर वेर्ल्याची बाउंड्री आसा थंयसून सुरू जातले आनी ती पर्राची बाउंड्री आसा अडफडे आनी पर्रा थंयसर काबार जातली. अरेंजमेंट सगळे केल्लेले आसतले. प्रत्येकाक बल्ब आनी पावर सप्लाय सगळी आसतली. विनंती आसा तुमकां सगळ्यांक करता ही स्पर्धा वर्साचे वर्सा तुमी भाग घेता आनी आमकां सपोर्ट करता. तशेंच ह्या वर्सा तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो. सगळे मेळून हो उत्सव जो आसा दिवाळेचो एक आनंदान साजरो